Desafaturu de tana Kasatli utka sota Aicha disace surbuso Tuka dunia te betoita Sunkushtani sota tuka Uskia kudin sota tuka Kushal porat sota tuka Soglit koden sota tuka बाबू भयणो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव दिता तुका आवडटा आनी आयज गुटुंगे आनी पांडिकोल हे दोनूय विभाग हे मिसाची भेट भेटयता जाल्यार तांचे पासत मागुया जिवे आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी आनी सोंपून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख तशेंच आयज वाडदीस समोर उमतल्या आना मारिया मार्कीस आनी फ्रिडा बोगोतो क्रिझेल क्लॉसी मास्कारेनेस थॉमसन फेर्नांडीस आनी मार्सेलिना डिकोस्टा हांचे पासतूय मागुया आनी आमी सान वांटो घेतना उगडास तरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें तुजे खातीर मागतलो पिडीक लागून कश्टावतल्यांकूय मतीन धरून आमची जण एकल्याची गरज देवा म्हाका दवरया बरोसबरी कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां पिडीन पडल्या जायत्या जाणांच्या काळजा मतान भिरांत रिगल्या तांकांय देवाक उबारुया हांची कोण सोयेक मेळना देखून घरा लागीं ही पळय मीस पडयतल्यो हो मिसान वांटो घेतल्यो तातूंत तांकांय हें बरेंपण दुनिया देवाचें मेळूं मागुया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाच्या भयणी भावांनो सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार ह्या नोवेनांत आयच्या नोवेनांचो विशय जावन आसा अंकवार मारिया भिरांती आडकोळी वेळार सांगात दितोली ओस्तोरी अंकवार मारिया आमची सोर्गींची आवय आमचेर दूख कोश्ट आडकोळी येतात तेन्ना आमकां एकसोरीन सांडिना बोगोर आमकां असल्या वेळार आमकां आकांताक पावता पवित्र पुस्तकांत आमी पळयतांव काना गांवांत लग्ना वस्र्यांत सोरो उणो जावन त्या कुटुंबाचेर आकांत आयलो तेन्ना सायबीण मायन आपल्या पुता जेजू लागीं मागून जेजून उदकाचो सोरो केलो आनीक तांकां लोचयेंतलीं वाटायलीं आमचेर आकांत भिरांत आडकोळी येतात तेन्ना आमी आमचो भावार्थ सांडिना जावंक पूण सायबीण मांयक सदांच उलो मारूंक तिका चिटकून रावंक आनी दुसऱ्यांच्या आडकोळी भिरांती वेळार तांकां आदार सहकार आनी सांगात दितोली मनशां जावंक आमचे सोर्गींचे मांयक फुडें घालून ह्या मिसांत आमकां बापाची कृपा मागुया पूण जायते पावटी ही आमची स्वर्गीची आवय तिची मोजत मागो आमी चुकल्या देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसोणें मागूंक म्हणया हांव पातकी सोरपोत वेता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Krista, как лютко,
kakluutku, Krista, kakluutku, Somia, kakluutku, Somia, kakluutku, Somia, kakluutku, Somia, kakluutku. महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोरपत्वेदा देव बाबा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिनवासतां तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजें देणी आमकां सदांच मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावता तर आमचे तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल. जेजूचेर आमी बाबाड दवरता देखून कोरी स्वतंत्राय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओड चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. इजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता मनशाच्या पुता हांवें तुका इस्रायेलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान ताका शिडकाय. कोट्या मनशा तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार आनी कोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिडकायना जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान मरतलो पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणान मरतलो पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. आनीक एकदां म्हणुया आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात ताका दिनवासूया. तो तीर खोळप आमचो तारोक ताका वाखाणुया. जबाब आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी कोरोन्यान मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरीं दारून करूं नाकात. जबाब आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. वागियोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाचेंच कसलेंय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेलेचो मोग कोत्ता ताणें सुमूर्त पाळ्ळी. प्रोद्वार करून न्हय, जिवेशी मारून न्हय, चोरून न्हय, कोटी आशा दवरून न्हय आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार हे एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेलेचो कोर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना म्हणटूच सुमूर्त सोगली मेलून मोग.
देवाचें उतर हे देवाचे परोपकार उद्गार Sui sorves fora Sui sorves fora Sui sorves fora Sui sorves fora Sui देव बाप आसलो जेजू सोवें कुर्सार आपले वेगेन पोतून घेवच्याक संवसार मनशाक आपले वेगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां Sui sorves fora Sui sorves fora Sui sorves fora Sui sorves fora Sui सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमया जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तूं आनी तुज्या भावा भितर ती तोंडाक घाल तूं तो आयकत जाल्यार तुवें तुज्या बाबाक जोडून घेतलोय तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां वो तेगा गोवायकांक उतर सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुज्या बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक जाणांक व्हर पूण तांकांय तो आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कोडे सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन बावार्थी वो दोन वसूलदार म्हूण समज हांव तुमकां खरेंच सांगता संवसारान तुमी बांदची तितलें देव स्वर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारान तुमी सोडशी तितलें देव स्वर्गार सोडून दितलो आनीक एक हांव तुमकां सांगता तुमच्या भितरलो दोग जाण संवसारान कसली वस मागूंक एका मोनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसता तो तुमचो बाप ती तुमकां दितलो कित्याक दोग वो एक जाण म्हज्या नांवान एकठांय जायत आसती तुमचे मदें हांव आसतलों जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता बाबू भयणानो जायते पावटी आमी करता ती वस्त कोणाकूय आमी चुरचुरता आनी चुरचुरता तेन्ना ही वस्त केन्नाय कोणा म्हळ्या सायबा वो देवा हें दुस्माना पासून निर्मी नाका केन्नाय म्हणला गुळे म्हणला आसतलें वो ना म्हणला तेंय खबर ना पूण मुळा वो मुळो ना पूण काळजांत सान म्हणटा दुस्माना पासून निर्मी नाका वो दुसऱ्या वतरांनी आमी चुरचुरता आनी चुरचुरता तेन्ना आमी तर मनशां जावन तर एकामेकाक चुरचुरता जाल्यार देव जे सगळो जाणार तो आमच्या पासवर चुरचुरचो ना काय जालेली गजाली आवयक हॉस्पिटलान व्हेली आनी तेगा भुरगीं बापूय घरान आसलो वावराक लागून पडदेसान आसलो हॉस्पिटलान व्हेली तेन्ना दोतोरान अशें सांगलें पळय तिचो तुमोर भितर पोटांत जाल्लो तो फुटला आनी आमकां कांयच कळना जो तर आमी थंय कातरतले थंयसर तो तुंबोर तर मेळ्ळो जाल्यार बरें जालें नाजाल्यार परत शिवून दुसऱ्या जाग्याचेर चिरचें पडटलें आनी रोगो तर सुबेज गेले जाल्यार तिका कितें तरी वायट जावंक शकता ह्या खातीर ऑपरेशन मातशें गंभीर आसा आनी तेन्ना तिची घरचीं अशें एकामेका लागीं विचार करूंक बसलीं
तिका कितें तर जालें जाल्यार तिच्या भुरग्यांक कोण पळयतलो आनी तांच्या मदें भासाभास आनी तांच्या मदें भासाभास जाता आसतना कोणें एकल्यान म्हणलें आरे भुरगीं खूंय गेल्या तांच्या बरोबर आसलेलीं भुरगीं नाचालीं तांकां सोदूंक लागलीं तेन्ना त्या हॉस्पिटलान एक आंकवार मरीच व्हडली इमाज आसली ती तेकाय भुरगीं थंय दिमेर पडलीं आनी रडोन सायबिणी लागीं मागतालीं आपले आवयक साल्वार कर 2 वडेस्वरां आयज ऑपरेशन जालें आनी भायर आयलो तेन्ना दोतोरान अशें म्हणलें आयज खरेंच हांवें एक मिलाग्र अनुभवल्या आनी ती खंय पोट कातोरचें तें आमकां खबर आसूंक ना पूण म्हाका एक बोट दिश्टी पडलें आनी तें बोट म्हणूंक लागलें हांगासर कातोर अशी हांव असल्या हातून विस्वास दवरिना तरी आसतना हांवें विस्वास दवरलो आनी पोट चिरलें आनी थंयसरूच तो तुंबोर आसलो आनी हांवें ऑपरेशन केलें आनी तिका कसलीच भियोवपाची गरज ना बाबा भयणानो आमच्या आडकोडी वेळार आमच्या कोश्टा वेळार आमच्या दुखा वेळार आमची सोर्गीची आवय आमकां सांगात दिता ह्या खातीर कुर्सार उमकोळटाना जेजून तिका आमची आवय करून दिल्ली आनी तिका तर आमची आवयक तर करून दिलोली जाल्यार ती आमची सोर्गीची आवय आमकां जायतें बरेंपण दिता आतां जायतें बरेंपण दिता तेन्ना म्हारेचें आसणें वो दिसणें जायत्या गांवांनी आमी अनुभवता ते जायत्या गांवांनी अनुभवता तेन्ना ती आमच्या पासत विनोनी करता मागात म्हणून सांगता पिराचीत करात म्हणून सांगता कित्या पासत गाय ती तिका आमचें पडलेलें आसा आनी तिका आमचें पडलेलें आसा तेन्ना आमच्या जिवितांतल्यान हेंच बरेंपण जिवंक आमकां शिवर्तमान शिकयता आनी शिवर्तमान जिवंक शिकयता तेन्ना जंय दोग वो तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाता मागूंक तुवें हांव आसा वो दुसऱ्या उतरांनी हांव बरोबर आसा हें सांगता रुजू करता जाल्यार शिवर्तमानान दितलें आस्वासन जायते फावटी आमी अनुभवलां आसतलें आनी हांवेनूय तें अनुभवलें कोरोनाक लागून हॉस्पिटलान पावलो तेन्ना म्हज्या सायडीन आसा ताका देवान आपयलो काळजान खूब भिरांत बसलोली आनी त्या खातीर रातीच्या रातीक हांव न्हिदो नासलो एक वस्त करतालो ती म्हणल्यार तिर्स करतालो म्हज्या जायत्यो वस्तू थंयसर हाडल्यो म्हज्या कुडीच्यो वस्तू तरी आसतना सिस्टर त्यो म्हणटाल्यो नर्सी आहा त्यो म्हणटाल्यो हाव इट इज हांव म्हणटालो म्हाकाच खबर ना आनी पूण एक वस्त नेमान हांवें केली ती म्हणल्यार तेर्साचें मागणें करीत रावलो आनी म्हणून येता ह्याच तेर्साच्या मागण्यान म्हाका परत सालामती पावयलो बाबा भयणानो आमच्या जिवितांतल्यान जायत्यो वस्तू ज्यो आमी करता त्यो आमच्या सोर्गीच्या आवयन आमकां शिकयलोल्यो त्या प्रमाणे तर केलोल्यो जाल्यार जायतें जियेतलें आसलें कोण एकलो अशें म्हणो 2 वस्तू जाता खंयचोय आडकोडी येयली जाल्यार ती तुज्यान फुडो करूं येता वो तुज्यान फुडो करूंक जायना फुडो करूंक जाता जाल्यार कित्याक करिना आनी फुडो करूंक जायना जाल्यार कित्याक चिंतूंक बसता फुडो करूंक जाता न्हू फुडो कर देवाचो आदार घे फुडो कर फुडो करूंक जायना न्हू देवाच्या हातान सोड कित्याक देव हें दितलो आनी ह्या खातीर मारयेन म्हणलेली वस्त सजमूंक ना तेन्ना बडव्यान संदेश पावयलो तेन्ना तिणें म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून मानून घेतले पयली वस्त आनी सदांच देवाक जाय तशी जियेली पूण देवाक जाय तशी जियेली तेन्ना तिणेंय जेजूक दिलोलें बरेंपण आपलो कुरीस घेवन कुर्साची वाट चलतालो तेन्ना बरोबर रावली दुसऱ्या उतरांनी म्हणूं येता वो साद्या उतरांनी म्हणूं येता पुता हांव जाणा बापाचो वावर करता तूं बापाची खुशी आसा की तुवें नो कुरीस व्हरचो म्हणून कित्याक सगल्यांच्या पातकां पासत हांव तुजी आवय कशी बराबर आसा चल कुर्साची वाट चलया आनी हीच आवय जी जेजूक तर सांगात दिवंक तर कुर्साची वाट चलूंक तर आदार दिलोली
म्हाका आनी तुका दिवची ना काय ती? म्हाका आनी तुका असोक्त म्हणून जाणा जावन तिणें मानून घेवंक ना काय? म्हाका आनी तुका ह्याच आवयची गरज म्हणून जाणा जावन तिणें उदारपणान आपल्याचें जिवीत आमचे पासत समर्पिलें तेन्ना तिणें म्हाका आनी तुका मानून घेवंक ना काय? आनी ते खातीर ती रावता आमी तिची भुरगीं कितेंय तरी बरेंपण करतलीं म्हण. आनी तातूंतल्यान आडकोडी कोश्टा वेळार दुखा वेळार तिची मजत मागतली म्हण. आनी आडकोडी कोश्टान दुखा वेळार तिची मजत मागतली म्हण ती रावता जाल्यार आमकां सदांच तिचे हात उकटे. केन्नाय तरी कांतार म्हणलां हितून सायबिणी आसतना दुंपायतेली कितू हात घे न्हू, दोनूय हातांनी म्हणटा न्हू. आनी दुंपायतेली दोनूय हातांनी कित्याक म्हणटा? दुंप घात आसतना एक हातीन दुंप घालूं जायना. दुसऱ्या उतरांनी म्हजें जें समर्पण आसा, म्हजें जें देवस्वांव आसा तें हांव सगळेंच तुका दितां. आनी आमच्या कुटुंबान जेन्ना सायबिणीची भेट जाता तेन्ना हे मागणी आमी करता. आनी आमच्या कुटुंबान ही मागणी करता तेन्ना म्हाका ही आवय सर्गीची बरेंपण दिता. म्हाका आपल्या पुता जेजू लागीं मागून ती फुडो करूंक आदार करता. आनी फुडो करूंक तर आदार करता जाल्यार ती म्हज्या सांगाताक रावता. आनी म्हज्या सांगाताक तो रावता जाल्यार तिका जाय हांव तिचो पूत, आमी तिच्यो दुवो पूत दुवो आसा त्यो तिचे सर्गीच्या आवयन दाखयल्या मार्गदर्शना प्रमाणे पावलांनी चलोवं. आनी हेच सर्गीच्या आवयच्या पावलांनी चलोवंक तर आमकां ही नोवेनां आदार करीत आसा. तर एक बार विशय ताचे नियाळ करूं. आडकुडी दूख कोश्ट हो मनशाच्या जिविताचो भाग. आनी मनशाच्या जिविताचो भाग जाल्ल्यान तो कुशीन काडून दवरूंक जायना. देवान आपल्या पुताक देखून ह्यो वस्तू कुशीन दवरूंक ना. आडकुडी आयल्यो ताका, दूख आयलें ताका, कश्ट उलो तो आनी मनशा भाशेन खूब कश्ट उलो. पूण जेजू सवेन आनी आमचे सवेन एकूच वस्त आसली ती म्हणल्यार ही जेजू पातका विणें उरलो. पूण आमच्या असोक्तायेक लागून आमी जायते फावटी पातकान पडटा. पडना जावं ही आमची सर्गीची आवय आमकां आदार करता. आनी सर्गीची आवय आमकां आदार करता तेन्ना दुखां वेळार कोश्टां वेळार म्हजोय पेलो पडटा तेन्ना उदार जावंक आपयता. घोडेक व्हडलें कांयच करिना जायन त्या मनशा पासत जेन्ना आमी एकठांय येवन मागता, जशें आयज शिव वर्तमान म्हणटा जाल्यार दोग वो तेग म्हज्या नांवान तर एकठांय जाता मागूंक हांव तुमच्या बरोबर आसतलो म्हणून. जो तर आमचे बरोबर तर जेजू आसा, आमचे बरोबर तो देवान दिलोलें हें बरेंपण आसा जाल्यार म्हणून येता न्हय आमच्यान इफ गॉड इज विथ अस हू इज एगेन्स्ट अस. उबी रावया. सोत मानता देवाक, सोरपोत वेदार बापा, स्वर्गारान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुनिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्वेत सांबाळलो, आंकवार मरेतान सोमलो, पोंसला ताका ताणें सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मरेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोत वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसोवी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें मोगसाणें, कुडीचें शिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सायबी माय भाशेन आपले पोरचे सोवें तांचेर प्रश्न भिरांत आडकोळी येता तेन्ना तांकां आपलो मोग सांगात बावाट आत्मीक जिविताची गोठाय दिवंक वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. आमच्या राजकीय कारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्यांक एक सारकी वागोवंक भोव करून आयज पिडेक
कोविड-19 पिडेक लागून दुखीक संस्थात भावा भयणीच्या आदाराक पावूंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. संवसारान शिंपडलेल्या कोविड-19 हे पिडे वरवीं लाखांनी लोक पिडेंत आसा, लाखांनी लोक मेला आनी आख्खे मनशाकूल भिरांतीक आनी आडकोलीक सांपडलां. पिडेंत आसलेल्यांक बेगीनूच पेकोवनी, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी बोल, आनी मेलोल्यांक सर्गीचें सूख फावो कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आयज हे नोवेन भेटयतल्या पांडिकोल आनी गोटुगे ह्या वाड्यांतल्या फामिली पासत मागतना आमच्या गांवच्या भाव भयणींनी सायबी मांयचे गूण आपणावून दुसऱ्यांच्या भिरांती आनी आडकोली वेल्यार तांकां सगळे तरेचो आदार, सहकार आनी बोल दिवंक आयती कोर म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. बापा, आडकोडी वेळार दुखा वेळार आमची सर्गीची आवय आमकां मोजत करता. ही मानून घेवन आमच्या जिवितांत येतल्या आडकोडी वेळार सदांच तिची मोजत घेवं आनी तुज्या पुता जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आमकां आयती कर. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमेन. आमची पोळे व्हरतना निश्कळूंकूच दागारूस. दयाळ बापा, मोही मोगा ताचे वरवीं आमकां पूस. दयाळ बापा, मोही मोगा ताचे वरवीं आमकां पूस. मोच्या बाबा भयणानो हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सावण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तूं कोरी भक्तीची आनी शांतीची सोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी पवित्र गुटान वांटो घेवन एकामेकाची काळजान तान सेवा करूंक निर्मी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान शासनाचे देवा सोर्फ कडेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मरितान जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन
आमी निरंतरी गायता. Salves por tu sorganização, molea tuja voibova, o sorgi tu caso soi, sorves por agina fi, e data casoi, o sorgi tu caso soi. बापा खरोच न्हू पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरणचो सोंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परीच्या वणजातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्याने सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotia. Gesù melo, Gesù Givonzala, Gesù Novian Etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, फिलिप नेरे आमचे गोवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पती भाग्यवन सुसे भाग्यवन दवर दुतान सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासता. Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमच्या बापा हें म्हणटाना केरीत भाशेन उगडास करुया. आमी त्याच बापाचें राज आमचे सगळे येवं मागता. दुसऱ्या उतरांनी बापाचें राज स्वताचें मोगाचें नितीचें. हें स्वताचें मोगाचें नितीचें राज तर आमचे सवेन तर येतलें. आमकां आमची स्वर्गीची आवय आदार करताच. आमच्या दुखा वेळार आमच्या आडकोडी वेळार ते आमकां बुजवण दिताच आनी पावता. सदांच हे आमचे स्वर्गीचे आवयचे हाताक धरून आमचे दर दिसाचें जिवीत देवाक जाय तशें जिवंक ह्या आमच्या बापाच्या प्रार्थनांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो ग्रासांत आमकां दी आनी आमी आमचे उचकुलोल्या आमकां शिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तांडेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवंसोन ओतरेकता.
तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमेश जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतां म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आमची भिरांत कितें ती जाण आसलो. आमची असोकताय कितें ती जाण आसलो. ह्या खातीर आमकां एक आवयचो सांगात ताणें फावो केलो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिलो कचरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा जिवे देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थांक तूं पोसताय आनी जीव दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताच्या उमोडीक मांस रगत घेवन ह्या भोव वर्त्या देण्याचो आमी चडान चड फोड काडो आनी सासतांक ताच्या जिविताचे भागीदार जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Tudzia